पवित्र कुर्साचे करून आमकां आमच्या देव आमच्या मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोत मनतान देवाक सोर पदवेदार बापा स्वर्गा आनी प्रितुमीच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर सांबावलो आंकवार मरेतान जल्मलो पोंस प्लाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ले मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तान जिवे आनी मेलोल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबीक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तान्यांत पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बल्लोली सर्वेस्पोर तुज्या दाय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागिंती मरे देवाचे माये आम्हा पप्प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बल्लोली सर्वेस्पोर तुज्या दाय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागिंती मरे देवाचे माये आम्हा पप्प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बल्लोली सर्वेस्पोर तुज्या दाय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागिंती मरे देवाचे माये आम्हा पप्प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. भाग्यवंता मदें विंचून काडलेलो भाग्यन सांजजे जावच्या पती आंकवार मरेचो आनी बापूय सुम्या जेजू क्रिस्ताचो. भाग्यंता सांजजे की दीस तूं आमकां सांडू नाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यंता सांजजे की दीस तूं आमकां सांडू नाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यंता सांजजे की दीस तूं आमकां सांडू नाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यंता सांजजे की दीस तूं आमकां सांडू नाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यंता सांजजे की दीस तूं आमकां सांडू नाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यंता सांजजे की दीस तूं आमकां सांडू नाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यंता सांजजे की दीस तूं आमकां सांडू नाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यंता सांजजे की दीस तूं आमकां सांडू नाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यंता सांजजे की दीस तूं आमकां सांडू नाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यंता सांजजे की दीस तूं आमकां सांडू नाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. सांजजे इश्टास म्या जेजू क्रिस्ताच्या कालचाचो विनंती कर आमच्या पासून. भाग्यंता विचून काडलेलो भाग्यन सान जुसे. जावच्याक पोतयांक वार मरेचो म्हणून बापूय सुम्या जेजू क्रिस्ताचो. भाग्यंता सान जुसे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेलार. भाग्यंता सान जुसे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेलार. भाग्यंता सान जुसे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेलार. भाग्यंता सान जुसे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेलार. भाग्यंता सान जुसे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेलार. भाग्यंता सान जुसे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेलार. भाग्यंता सान जुसे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेलार. भाग्यंता सान जुसे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेलार. भाग्यंता सान जुसे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेलार. भाग्यंता सान जुसे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेलार. सान जुसे इश्टा जेजूच्या काळजाच्या विनोती कोर आमच्या पासून. भाग्यवंता मदें विंचून काडलेलो भाग्यन सांजुजे. जावच्या पती आंकवार मरेचो आनी बापूय सुम्या जेजू क्रिस्ताचो. भाग्यंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यवंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यवंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यवंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यवंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यवंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यवंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. सांजुजे इश्टास म्या जेजू क्रिस्ताच्या काळजाच्या विनंती कर आमचे पासून. बागेंता मध्ये विचून काडलेलो बागेन सान जुझे. जावच्याक पतयांक वार मरेचो म्हणून बापूय म्या जेजू क्रिस्ताचो. बागेंता सान जुझे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. बागेंता सान जुझे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. बागेंता सान जुझे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. बागेंता सान जुझे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. बागेंता सान जुझे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. बागेंता सान जुझे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. बागेंता सान जुझे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. बागेंता सान जुझे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. बागेंता सान जुझे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. बागेंता सान जुझे केदींच तूं आमकां सांडनाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. सान जुझे इश्टा जेजूच्या काळजाच्या विनंती कर आमचे पासून. भाग्यवंता मध्ये विंचून काडलेलो भाग्यवंत सांजुजे. जाणच्या पती आंकवार मरेचो आनी बापूय सुम्या जेजू क्रिस्ताचो. भाग्यवंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यवंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यवंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यवंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यवंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यवंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यवंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यवंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यवंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. भाग्यवंता सांजुजे केदींच तूं आमकां सांडू नाका. पाव सायबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार. सांजुजे इश्टास म्या जेजू क्रिस्ताच्या काळजाचो विनंती कर आमचे पासून. मागणें सांजुजेक. हे भाग्यवंता जुझे, आमी तुका सोदता आमच्या आकाताच्या वेळार आनी मजत घालून तुजे भोव भागीवन पोतिनीची व्हडा बरमाशान तुजो आलाशिरो आमी मागता. हे त्या मोगाच्या एकवटान तुवें सांगात केल्लोय कोत नासलेले आंकवार मारीक देवाची माये आनी बापूयपणाच्या मोगा पासत जो तुवें केल्लो बालका जेजूचो आमी तुका प्रार्थिता. घाल म्हूण तुज्या बलेपणाची दिश्ट आमचेर वर्तताय म्हूण दायज जें जोडलां सुम्या जेजू क्रिस्तान आपल्या रोगतान आनी आमकां तूं पाव दिवन तुजे पदवेचो आलाशिरो आमच्या गरजांताय. हे भोव जाणटिकायेच्या राखण्या पवित्र फामिलीचे सांबाळ कर. सुम्या जेजून विंचून काडलेले गरजेचो पयस काड आमचे सरशिली. हे भोव मोगाच्या बापा, सगली पेस फोटींची आनी अगुणाची हे आमच्या भोव बलवंत्या आस्कार्या पाव तूं आमकां स्वर्गार तान झूज करूंक आमी संवसारांतल्या दुस्माना लागीं आनी जे पुरी मागान तेंपार वाटायलोलोय मरणांतलो बालका जेजू तेच परी आतां निवार सांतामात इगोर्जेक दुस्मानाच्या विघ्नांतली आनी सगल्या नश्टांतली आनी सदांकाल जोतून आमची एक एकल्याची कोर तुज्या आलाशिऱ्यान हे वरवीं घेवन आमी तुजी देख आनी तुज्या दिरान जेवच्याक शांतीपणी मोरच्याक सवसकायेन आनी मेलून घेवच्याक सासणाचें सूख सोर्गीचें अशें जावं. आमचे बाप्पा सोर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां तान्नेन पडून येनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बोल्लोली सर्वेस्पोर तुजें दया आसा, उस्त्र मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. मागीर ती मरे देवाची माय आम्हा पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वरार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे भेटीन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता देवाक दिनवासून मीस पेटयता फेल्सी फेर्नांडीस आपल्या जल्माच्या दिसाक. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक हे भेटीन मागुया. तशेंच दुसरें तेसांव आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या दुमींग मारियानो नोनीस देवान ताच्या आत्म्यांक शांती फावो करूंक हे भेटीन मागुया. हेर सगळी आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. आमच्या गोंयच्या राज्या पासत मागुया. ह्या दिसांनी एलिसांवांचो आवाज जाल्लो आसा ती सगळी बरे भाशेन जावंक, नीत सांबाळूंक आनी तशेंच आमचे गोंयचे परजे पासत आमी मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं. तुजी पातकां तुका बोगसोली वच आनीक पातो करिनाकाय. बाबा भयणीनो, जेजू आमकां दर दिसाक एक नवो दीस दिता आमचें जिवीत अदीक देण्यांनी भरूंक. आमी पातकी सैमाचे मनीस म्हणटच पातकांत आमी रेवडून आसता. दर दिसाक तोच सोमी आमची पातकां बोगसूंक आनी आमकां अदीक आनी अदीक देवाचीं भुरगीं करूंक आमच्या जिवितांत बरें आसा तें करूंक वावुरता. आमी ह्या देवाक सहकारी जावं आनी आमचें जिवीत बदलून नवसरूंक आनी देवाचे लागशिल्ले पाटलावदार कशें अदीक वावरूंक ह्या मिसांत आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बोड मागून घेवया. आनी जायते फावटी आमी पातकान जिवन देवान एकामेका सवें आमचे संबंद जायते फावटी तुटल्यात. आमी देवाचेर कळपल्या. ह्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पुदयता देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दरम्यान बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, अमसो अपराध अमसो व्हड अपराध एपासत बागेन सदांच्या कुवार मरे सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पुदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, दडमोण करून हो प्राचीत काळ भक्तीपणी आमी सांबाळीत आयल्या. ताच्या ओचोऱ्या आचोरनान पास्काच्या गुटान फावो त्या मनान वांटो घेवंक आनी तुजे सर्वणीची बरी खबर परगटूंक आमची काळजां तयार कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासो चलयता सासणाच्या सासणाक. इजाकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देवदूतान म्हाका देव मंदिराच्या दारवट्याशी पोतून हाडलो. देव मंदिराचो फुडो उदेंती वाटेन आसलो, तर उदेंती वाटेन देव मंदिराच्या उमऱ्या पोंदाक तावन उदकाचो व्हाळ भायर सोदतालो आनी उदेंती वाटेन व्हांवतालो. हें उदक देव मंदिराच्या उजव्या कुशीक पोंदल्यान वेदीचे दक्षीण वाटेन व्हांवतालें. तेन्ना ताणें म्हाका उत्तरीच्या दारवंट्याशी भायर व्हेलो आनी भायल्यानूच व्हरून उदक उजवे वाटेन भायर व्हांवतालें थंय उदेंती वाटेन आसलोले भायल्या दारवंट्याशी लागीं म्हाका पावयलो. आतां माप घेवचें सूत धरून उदेंती वाटेन तो गेलो आनी 1000 हात ताणें मेजले. मागीर ताणें म्हाका व्हाळांतल्यान व्हेलो. उदक पांयाचे कुंबेक पावतालें. दुसरी 1000 हात ताणें मेजले आनी म्हाका नव्यान व्हांवत्या व्हाळांतल्यान व्हेलो. आतां उदक म्हज्या दोंपराक पावतालें. आनीक 1000 हात ताणें मेजले आनी परतून म्हाका व्हाळांतल्यान व्हेलो. हे पावटी उदक पेंगटाक पावतालें. नव्यान ताणें 1000 हात मेजले. आतां नोड जाली आनी ते नदींतल्यान म्हज्यान उतरूंक जायना जालें, कित्याक वाड चोडोन खोल उदक जाल्लें, उतरूंक जायना तसली नोद. तेन्ना ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, तुवें हें देखलां मू? मागीर ताणें म्हाका अदीक पयस व्हेलो आनी परतून नदीचे देगेर पावयलो. परतून पावलो तेन्ना नदीचे देगेर दोनूय वाटांनी हांवें खूब खूब झाडां देखलीं. ताणें म्हणलें, हें उदक उदेंती वाटेन व्हांवोन आराबा आनी दर्या पोरयान पावता आनी दर्यान पावतच दर्याचें उदक गोड कोत्ता आनी जूय जूय ही नोद पावता थंय जिवी रोसना जिवी उरतली आनी जायती मासडी आसतली. कारण हें उदक पावता थंयसर भलायकी हाडटा आनी इनोद व्हांवता थंयसर सुबा जिवीत उपजता. कारण हें दोनूय वाट्यांनी देगेर सगल्या जिनसाचीं फळां दिता तसलीं झाडां जातलीं. ताचीं पानां कदींच बावचीं नात आनी ताचेर फळां कमी जावचीं नात. म्हयन्याच्या म्हयन्याक तांकां नवीं फळां जातलीं, कित्याक देव मंदिरांत सावन व्हांवतल्या उदकान तीं शिंपल्यांत. तांचीं फळां खावपाक बरीं आसतलीं आनी ताचीं पानां वखदाक उपकारतलीं. देवाचें उतर हें. आयकलोल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. दोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. सगलीं म्हणुया, दोलबाराचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाताक आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. देव आमचो आसरो, तो आमचें बळ. कोश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. भूंय कांपल्यार कांपू, दोंगोर कोल दर्यान उमटोन पडो, आमी हालची ना. जबाब दरबाराचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाताक आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. देवाच्या शाराक कुशालकायेन आड्डवतली, व्हांवत्या उदकांत एके नदीचे भोव व्हडत्या सर्वेस्पोराचो पवित्र निवास थंय आसा उबो. देवान जर तिकान केलां शारा मोदें, तर तें शार हालत कशें? जबाब दलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाताक आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. दलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाताक आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. येयात पळयात सर्वेस्पोराची कर्तुबां, ताणें प्रितुमेचेर केली अजापां. जबाब दलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाताक आसा, जेकोबाचो देव आमचो किल्लो. उद्गार. निर्मळ काळीज देवा, रचून घाल म्हज्या होड्ड्यांत आनी तुजे सोडवणेचो परतून म्हाका संतोश दी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. जुआवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एकदां सामारियेंत 2 दीस रावल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो. खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या गांवघरा जुदेवांची परब आसली आनी जेजू जेरुसल्याक गेलो. जेरुसल्याक शेळयांचे तोड्या लागीं एक बांदावळ आसली. हेब्रे भाशेन तिका बेत्साता म्हणटात. तिका 5 तारांगणां आसात. थंय कुड्डी तोंटी आरेन दवरलेली असलीं खूब पिडेवंतां पडलेलीं आसलीं. ती सगळीं उदक हालतले म्हूण रावताली. सर्वेस्पराचो दूत केन्ना केन्नाय तळ्यांत देंवतलो आनी उदक हालतालें. उदक हालतूच जी कोण पयलीं उदकांत देंवताली ती कसलेय पिडेंतली बरी जाताली. थंय एक पिडेवंत आसलो. ताचे पिडेक 38 वर्सां जाल्लीं. जेजून ताका देखलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गतीर आसलो म्हूण जाणू जावन ताका म्हणलें, तूं बरो जावंक सोदताय? पिडेवंतान ताका जाप दिली, सायबा, उदक घालता तेन्ना म्हाका तोड्यांत घालूंक म्हजो कोण ना आनी हांव वेता म्हणसर दुसरो येवन आपूण पयलो भितर सरता. जेजून ताका म्हणलें, उठ, तुजें हांतरून उखल आनी चल. आनी त्याच वेळार तो बरो जालो आनी आपलें हांतरून उखलून चलूंक लागलो. तो दीस सोनवार आसलो. देखून पिडेंतलो सुटलोल्या मनशाक जुदेवांनी म्हणलें, आज सोनवार, तुजें हांतरून उखलूं नजो. ताणें तांकां जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केला ताणें म्हाका अशें सांगलां, तुजें हांतरून उखल आनी चल. तांणी ताचे कडेन विचारलें, तुजें हांतरून उखल आनी चल अशें तुका कोणें म्हणलें? कोणें म्हणलेलें तें बरो जाल्लो मनीस नकळो आसलो, कित्याक थंय जी लोकांची लूट जाल्ली तिचे मदें जेजू नाच जालो. उपरांत तो जेजूक देव मंदिरांत मेळ्ळो आनी जेजून ताका म्हणलें, पळय, तूं आतां बरो जालोय, आनीक पातक करी नाका, ना तर तुका कितेंय आदलेवून पाश्ट जायत. तो मनीस गेलो आनी आपणाक बरो केला तो जेजू म्हूण ताणें जुदेवांक सांगलें. आनी जेजू असल्यो वस्तू सोनवारा दिसा करी देखून जुदेव ताचे फाटल्यान लागलोले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजू आज केरीत भाशेन एका आर जाल्ल्या मनशाक, पिडेवंत मनशाक आपूण खेरीत भाशेन बरो करता. आनी खंयच्या दिसा बरो करता? जे दिसाक जुदेव लोक सोनवार पाडटा, जे दिसाक फारिसेव आनी धर्मशास्त्री कांयच वावर करूंक आपले पोरजेक दिनात, त्या दिसाक जेजू सोनवार मोडटा आनी गरजेवंत आसलेल्या मनशाक आपले पिडेंतलो वो आपल्या पिडे रोगांतलो तो बरो करता. कितें दाखोवंक सोदता की देवाची दया उपोट देण्यांनी भरलेली आसा. देव मनशाक खेरीत भाशेन उपदेश दिता, पूण ते उपदेश आपल्याक खेरीत भाशेन नमस्कार करूंक आनी आपल्याक अदीक आनी अदीक आपलें जिवीत नवसरूंक मनशान वावरूंक गरज. पूण मनीस ह्या सगळ्या मादामेताक उपदेशांक गूल जाल्लो आसा तें पळोवन जेजूचें काळीज खेरीत भशेन कोती बरीच जाता. आनी हाका लागून सोनवाराय दिसा जरी तर देवाचें बरेंपण दुसऱ्यांक येवंक जाता जाल्यार जेजू तांकां खेरीत भाशेन आमी बरें करूंक जाता म्हूण दाखोवड करता. आमच्या जिवितांत बाबा भयणीनो जायते फावटी अशेंच घडटा. आमी जायते फावटी देवाचे जायते मांदामेंत आमच्या जिवितांत पाडटा, बऱ्यो वस्तू आमी करता, पवित्र पुस्तक वाचता, दर दिसाक मिसाक येता, दर दीस आमी आमचें जिवीत नवसरूंक वावुरता. पूण जायते फावटी आमच्या मनांत आमच्या काळजांत दुसऱ्यांचो राग आसा, दुसऱ्यांक भोगसणें दिवंक ना तें आमी जायते फावटी दिवंक सोदिना. आमचें पातकी जिवीत नवसरूंक जायते फावटी आमी फाटीं सरता. जुदेवांच्या परंपरा प्रमाणे जेन्ना तांकां देव मंदिरांत वचूंक जाय आसलें जाल्यार पयलीं आपूण ते नितळ जाताले आनी नितळ जावंक जायते फावटी नदयेंत वेताले वो तळें आसा जाल्यार थंय आपूण ते नितळ जावन उपरांत देव मंदिरांत. भायली खुणां नितळसाणीची, पूण जेजू म्हणटा तुमचें अंतस्कर्ण नितळ आसूंक गरजेचें. तुमी पातक सोडून देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक गरज. आनी हें करूंक जेजू पयले सुवातेर गरजेवंतांक पावोवंक आमकां दाखोवड करता. जो कोण गरजेक आसा ताका पावोवंक गरज, जो कोण हुस्क्यान भरलेलो आसा ताका आमी अदीक आनी अदीक भाव भयणीं धीर आलाशिरो दिवंक गरज. जो आमचो भाव जाका समाज भायरायता ताका भेट करूंक गरज. जो आमची बाबा भयणां गरजेक सांपडल्यांत फूल ना पाकळी तांकां दिवंक आमकां गरज. आमी जायते फावटी भाव भयणीनो नदर आड घालता, आमी पळयना, आमी जाणा जावन पोत्यान नोको आसलेले भाशेन करता. दुसऱ्यांक एक बरेंच उतर दिवंक जायते फावटी आमी फाटीं सरता. आजीचो आमकां म्हणटा आमी आमच्या जिवितांत जें कितें करता तें बऱ्या मनान करुया, आमचें पातकी जिवीत सोडून दिवया, ना तर आदलेवन आमकां पाश जातलें. एक सुवाते जेजू म्हणटा आनीक तुमी तर पातक सोडून दिवंक ना जाल्यार पयलेहून अदीक तुमी पाश जावंक पावतली. आमचे भितर जायते फावटी आमचें अंतस्कर्ण आमकां जागयता, आमकां घडयेक वायट वस्तू आसा त्यो आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आमी अदीक आनी अदीक नवसरलेलीं मनशां जावं, आमचें जिवीत देवाक मानता ते भाशेन आनी गरजेवंत आसलेल्या आमच्या बाबा भयणांक अदीक आमी उदार मनाची जावं. आमकां हे मिसान कृपा आनी बोड मागून घेवया. बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र देवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, तुज्या हातांतली घेतलेली देणी हो गोवाचो उंडो आनी हो दाकांत सोरो आमी तुका परतून भेटयता. ह्या विनाशी जिवितान आमकां तुज्या रोचनाक तूं सांडिनाय, पूण तुज्या आदारान सांबाळटाय म्हूण ही देणी गवाय दितात आनी तेच बरोबर अविनाशी जिविताचे खाण पिवण जातात. हो तांचो फोड आमकां सदांच पूण भोव करून ह्या प्राचीत काळार मेळोसो कर म्हूण आमी मागता, क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर कार्यान सोद ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणीचो. आमच्यो वंदावण्यो दमावन तुजी चाकरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरोनात तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमचीं काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. पवित्र बापा, खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खेयात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयातनांतलें पियात, ही मोशा रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराचें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें मोशा उगडासा करात. बाबार्थाचो गुटबोर गोटुया तुज्या कुर्सानी पुनोजिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपुडी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुणी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी सागोतीन मेल्ल्या समेस्ता तुजें पुरसुरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये संगती सपोती बागेवन सुसे बागेवन दवरता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. दिसपोटी देवाचे कृपेन आमी जिवंक जेजून आमकां मागणें करूंक शिकयलां. आमच्या हात जोडून कोतकोत्यान जेजून शिकयलेलें मागणें आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पात्रां मगोस आनी आमकां ताणें नाका पूण वायटांतले सर्वेस्परा सूर वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्के आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान अत्रेक तर आमकां तुजी उदार काकृती सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिसगा आनी तुजी खुशे प्रमाण तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येतान राजूच चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयांव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता, हांव सोद मानता. सगळ्या वस्तून हांव, सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्याक घेवन, म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडये, हे घडये तुका हांव, तुका हांव संस्कारान घेवन, संस्कारान घेवन शकना म्हणटो, शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये, म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून, आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता, हांव तुका वेंगयता आनी आक्कोच आनी आक्कीच तुका एकवटता. तुका एकवटता. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदीच वेगळो जावं, केदीच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. Sorry, सर्वेस्पोर म्हजो गोवणी कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो चोरो मेळटा थंयसर तो म्हाका आड पडूंक दिता, शितोड उदका सुरी म्हाका व्हरता. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या सुर्गीच्या गुटा वरवीं आमची काळजां दयेन तूं नितळ आनी नवी कर आनी आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक आतां आनी ह्या फुडें तातूंत आमकां तुजें जिवीत आनी गोठाय भरपूर मेळूं दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. फाल्यां कुमसारां आसात म्हणटकूच फाल्यां 4 वरांचेर पाद्री आमच्या वाराडांतले तुमकां कुमसारां करूंक येतले. म्हणटकूच मागता लोकां लागीं 4 ते 6 वाजता पर्यंत आमी कुमसारांक हांगा आजीत जावचें. तशेंच दाबोलीच्या लोकांक दाबोली कुमसारां करूंक सोयीक मेळटलो. सुत्रायदोची 4 वरांचेर आमी पवित्र संस्काराची भोजवण करतले फाल्यां बुधवार. म्हणून आमची पवित्र संस्काराची भोजवण जी 7:15 जाता ती आमी 4 वरांचेर करतले आनी शेवटाक मागीर 6 वरांचेर आमी आशिर्वाद तुमकां दितले. म्हणटकूच जी कोण पिराचीत मनान येतात तांणी कुमसारूय जावंक जाता आनी पवित्र संस्काराक तुमी भोजवण करची. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. If somebody doesn't listen to you, I will talk in the language that you understand. Don't try to fool us, the local village people. आज संवसाराचेर खंयच कोळसो वापरना. आमचे दाखयतात की आज तुमी डेव्हलपमेंट जाय जाल्यार कोळसो जायना, आमची डेव्हलपमेंट जाय खंय कोळसो नाका. 3 म्हयने जाले म्हजो ताव बसला, अजून पासून सारको जायना. दोतोर सांगता धुल्ल वयता म्हणून तुमच्या ताड्याक. We have to fight even if it means giving up our life, because we are answerable to the future generation. What is happening in Vasco is only a trailer. The film will come in when Goa becomes a coal hub and a coal transportation corridor.